लोकांक कल्पना नासता की गोंयांत आतां एक 7-8 तरेची अळमी 7-8 जातीची अळमी विकपाक येतात, पूण ती ह्या स्टेजीक तुमकां वळखुपाक येता. ती जेन्ना ह्या स्टेजीक हाडटात तेन्ना ती वळखुपाक कठीण जाता. आमकां सायंटिस्टांक ती कळटा की बाबा ही टर्मिटोमायसीस मॅमिफॉर्मिस म्हणून, कित्याक ताका हांगा एक निपल कसो एक ताका वयर एक अशी हें आसता, ही पळयात सारकी निपल कशी ताका एक वयर भाग आसता हो सुळसुळीत आनी त्रिकोणी, तर म्हणून ताका मॅमी फॉर्मिस म्हणटा. तर हे उतर सायंटिस्टांनी तांकां तें दिल्लें आसा की तें केन्ना केन्ना सारकें स्पश्ट दिसता तुमकां. आनी ते ड्रील करून येता, हो ड्रिलर म्हणटा आमी हाका चिकट लाळ कशी आसता वयर ल्युब्रिकेशन जावपाक, आनी हो फोडून हो फोर्सान भायर सरता. आनी भायर सरतकीचच मागीर हें सुरू जाता सगळें तांचें डेवलपमेंट आसा तें. आनी ती फुलतात म्हणटात ती अशी फुलतात. फुलच्या पयलीं तांकां वेगवेगळ्या अवस्थांतल्यान वचचें पडटा, आनी ताका सायन्स आसा. तें सगळें सायन्स कोंकणी आनी इंग्लीश विडियोंतल्यान हांवें काडपाचें केलां. आनी ती एकदमच आतां कोणें दिली म्हणून हांव ती खायना, जाल्यार म्हजो एक हें आसा की एक प्रिंसिपल आसा की जाता तितलें तांतल्यान नॉलेज घेवपाचें आनी मागीर तें रेकॉर्ड करपाचें. आनी खूब स्लायडी बिडी करून हांव मागीर त्यो स्टडी करता मायक्रोस्कोपाचेर, आनी खूब शिकता आनी रिसर्च पेपरूय बरयतात आमी ह्या विशयाचेर. आनी हें सगळें करपाक भरपूर टायम लागता आनी भरपूर पेशन्स आनी संयम लागता आनी खूब इंट्रस्ट लागता. लोक तितलो इंट्रस्ट नॉलेज मेळोवपाक घेना, कित्याक ऑफकोर्स तांकां ताजें सायन्स खबर ना. ही वनस्पती न्हय हेंय खूब जाणांक खबर ना. ही एक फंगस आनी ही 3 डायमेन्शनल स्टेजीक हांगा तांची बियां तयार जाता ह्या भागान. हाका आमी कल्ले म्हणटात किंवा लॅमेलिजिल्स म्हणटात. ही मागीर पयलीं धवीशी आसतात, मागीर ती गुलाबी जातात. गुलाबी जातकीच पूर्ण ती बियां झडयतात आपली. ती बियां आमकां धुवरा भशेन भायर सरता आसतना पळोवपाक जाता बारकायेन, तर अळम्याच्या कुशीक वचून बसलो जाल्यार. आनी ती पसरतात सगळ्याक मागीर ती, आनी ती वाळटीक ती बियां जाय आसतात. आनी मागीर ती वाळटी रोयणीच्या पोटान ती बियां आनी हे सगळें ताजे कितें उरिल्ले कुशिल्ले कुडके बी आसता ती व्हरून खाता. म्हणजे वाळटीचेंच खाण तें, पूण वाळटी आतां ती तुमकां सांगूंक येना की आमी शेतां लायतात आमकां खावपाक आनी आमच्या अन्नाची पुरवण करपाक. कित्याक एका रोयणीन 5 लाख ते 10 लाख वाळटी आसता. तांकां खूब खाण लागता जगपा खातीर. ती बारीक जरी दिसली आसली तरी तांकां खावड भरपूर लागता. आनी त्या खातीर वर्साच्या वर्साक तांकां बियांची सांठवण करची पडटा आनी अन्न आपलें तयार करचें पडटा. तें अन्न 10 म्हयने ते जमनीच्या पोटान तांकां तयार करून मागीर 2 म्हयने ते आतां जमनीच्या वयर हें अळम्याच्या स्वरुपान आपलें अन्न तयार करता. वाळटी टर्मिटोमायसीस मॅमिफॉर्मिस गोंयांत रोयणीवेल्या अळम्याच्यो ज्यो 35 जाती आसात तातूंतली ही एक. ही आतां बाजारांत आतां येवपाक लागल्या, कित्याक बाकीच्यो जाती सोंपत आयल्यो. ही आनी हायमी, ग्लोबुलस रोबस्टस, आयरिजस अश्यो 5-6 जाती मार्केटांत पुड्यांनी बांदिल्ल्यो दिसतात हांवें खंय गेलो जाल्यार. ही इतले वर्सां हांवें पळयलां. 41 वर्स म्हजें हें अळम्याचो रिसर्च करपाचें.